जावं ते मारगांव, मायना कुर्तोरीम, फातोर्दा, कोलवा पुलीस स्टेशन, कोलवा, कोंकण रेल्वे आनी कुंकोलीम, ही बरी व्हडली area just for Pink 7, Speaker sir. म्हाका दिसता स्पेशली कोस्टल बेल्ट जावन आमकां दिसता एक एक्सक्लुजीव पिंक फोर्स गरज आसा rather than other, because this is a coastal belt and there is more population, specially in Colva and Benaulim. दिसाचे 3-4 हजार लोक येता आनी तितूंतले more than 50% is women. So we should have exclusive Pink Force for the coastal belt. I would not say only my constituency, but I think my neighbouring constituency also. एक कोस्टल बेल्टार जर तर आमकां एक स्टेशन केलें, so we'll have got more access, because there is more chances of things happening over here, Speaker sir. ठीक आहे सर, तेणी ट्राफीक सेल बंद कर म्हणून सांगला म्हाका दिसता आनी आतां तो पिंक फोर्स घाल ना. म्हणटा. Pink Force is for woman safety हांव आनी उलयतां मरे. हँडलिंग the woman, speaker sir. दोन्ही मिक्स करपाक गरज ना, because traffic बंद करूंकूच जाय तें. स्पीकर सर, आता तो ट्राफीक सेल बंद कर म्हटला तेणी कंप्लिटली. फाल्यां सकाळी ट्राफीक मॅस जालें जाल्यार परत मागीर म्हाका सांगू नाका आतां इतके ट्राफीक मॅस कशें जालें काय म्हणून. आमी प्रत्येक गजाल ज्या तेणी म्हटलां, पिंक फोर्स एप्रिसिएट केला तेणी. हांव बरी गजाल, हांव कोस्टल बेल्टान आनी एक तेज्या स्पेशली पिंक 7 आमचो पिंक फोर्स आसा पळय न्ही, ताजेर तुजो विचार कन्सिडर करता आनी एक एडिशनल कोस्टल बेल्टान घालपाक जाता काय हांव सांगता आमच्या डिपार्टमेंटाक. आमी कन्सिडर करता. विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान सांगला ते भशेन Pink Force is a work in progress. सुरवात जाला, वाडयतलो तूं आनी तुमचे कडेन तितले स्टाफ ना म्हणटकच तुमी लेडीज पीएसआय घालता. स्पीकर सर, हांव म्हजे मतदारसंघाचें सांगूंक सोदतां. आमची एकूच लेडीज पीएसआय आसली, तिकाय काडल्या. सो म्हाका दिसता ताणें म्हणलां ताका ट्रॅफीक सेल नाका, म्हाका ट्रॅफीक सेल दी आनी लेडीज पीएसआय म्हाका दी. पिंक फोर्स जर जायना जाल्यार एटलिस्ट तें दी. कित्याक स्पीकर साहेब, ना जाल्यार कितें जाता, आमचोय मतदारसंघ ग्रोईंग मतदारसंघ. It is a ruro urban area and with huge infrastructure आनी we don't even have a lady PSI. So हें जावपाक जाय. स्पीकर सर, हांव लेडी पीएसआय थंय घालपाकूय लायता आनी आमकां आतांच आमचे पीएसआय म्हाका दिसता आनीक 2 ते 3 म्हयन्या भितर ट्रेन जावन येतले. खंयसरूच आनी लेडीज पीएसआयची शॉर्टेज आमकां जावची ना. सफिशियंट स्टाफ आसा आनी आमी इवन दो हेजेरूय ट्राफीक सेलाचेर विचार करतात.